मायरन तुमच्या फुड्यान आपलो फर्स्ट तियात्र घेऊन येता युकेच्या शहरान. हांव कॉमेडियन मायरन सर्गेस कॉमेडियन सेल्वी हाचो पूत. पयले सुवातेर हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कारण धाडा फाटल्यान तुमी म्हाका ताचो वार फुडें व्हरून मानून गेल्लो देखून. आनी आतां हांव म्हजो नवो तियात्र काडटा म्हजो डॅडी. तर तुमी म्हाका मोग दाखयतली म्हणून हांव आशा बारकितां आनी ह्या तियात्रान भाग घेता टॉपमोस्ट आर्टिस्ट. तर तुमी म्हाका होच मोग धाडा समे दाखयला तो म्हाकाय दाखयतली म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा. तियात्र म्हणजे मायरनाचो तियात्र म्हजो डॅडी. तुमी सेल्वीक जायतो मोग दिला, जावं लंडन ना वा गोंयांत सेल्वीक दिला तसोच मोग ताच्या पुताक मायरनाक दितले म्हणून आशा बाळगितां. ताका सेल्वीक दिला तसोच मोग तुमी मायरनाक दितले म्हणून आशा बाळगितां. बरे तर ऑल द बेस्ट तुमकां आनी देव बरें करी तुमकां सगळ्यांक. देव टिमा तुका देव बरें करूं. आनी तो तियात्र हांगा करपी जो वालेन. म्हाका तुमचो आदार जाता, तुमी तियात्रा घेयात आनी तुमी तियात्रा सगळें तुमचो मोग दाखयात. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. काळजांतान सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. तुका देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.